आमी पावले प्रिवळ मतदारसंघात आणि आमी सध्या मंगेशी भागात आणि हांगा काय सिनियर सिटीजन जावं यंग वोटर असे बशिल्ले आसा तांच्या कडल्यान जाणून घेया लोकसभा इलेक्शनाचेर तांचे कितें व्ह्यूज आहा ते पात्रांव लोकसभा इलेक्शन्स आहा 3 पॉलिटिकल पार्टीज राविल्ले आसा सो तुमकां कितें तुमचे कितें व्ह्यूज आहा म्हाका दिसता कितें तिगूय जाण आसा ते बोंड्यार आहा कितें आसा आमकां आतां कितें धंदो आहा तसलो पाड पडलेलो आहा आनी वेळ म्हणल्यार आमकां आतां कित्याक एक आतां गॅस घेतलो तुमी जाणा लायनी रावूंक जाय कितें आनी कसलें कार्ड करपाक लायनी रावूंक जाय कितें करता हिंकां कांय अर्थ ना इश्यूज आसतले लोकसभा इलेक्शनाक हय आसतले आमचे आजून पसून आसात पूण तिनूय कॅन्डिडेटलो कोण असो नोटा बी तशें कितें तिगूय जाण म्हणून आरजीचें तेंच जातलें हे पयलीं गणसाहेब आहा ते तसलेच जाल्ले आनी आरजीचे तसलेच जातले आनी तेज्या फुडलो सुद्दां कोण दुसरें कितें येयलें तेवूय तेंच जातलें आता आसा प्रिवळ गांवठण एरियेन आणि आमच्या कडेन एक वोटर आसा लोकसभा इलेक्शन्स आहा 3 पार्टी रावलेले आसा मतदारांचो व्ह्यूज कितें आसलो दिसता तुमकां कोणाकूय जाल्यार दिवपाचें आमकां वावू सारको तो कोणाक तर दिवपाक जाय फुकट उडोवपाक जायना ती न्यूज पार्टी आसल्यार चलता खंयची पार्टी आसूं मत म्हणटा तें फुकट उडोवपाक जायना आनी मत करता लोकांनी कितें चिंतूंक जाय अशें आपल्या आपल्या कोण कॅन्डिडेट बरो आसा तो पळोवन दिवपाचें बरें कॅन्डिडेट बरो कॅन्डिडेट आमी प्रिवळच्या कुंकळे भागात आसा आणि आमच्या वांगडा कांय वोटर्स आसा एफर्ट 3 पार्टी रावल्या लोकसभा इलेक्शन्स आसा तुमचो व्ह्यूज कितें हाचेर आमचे व्ह्यूज म्हटल्यार कितें आसा म्हणजे इलेक्शन ही जायत आसता ते बद्दल येना कारण लोकशाही ही आसा आनी लोकशाही हे सगळें वास्तव्य जें आसा तें दिसपाक लागून सगळें कांय करता पूण जें कितें जायें लोकसभेचे एक उमेदवार जे आसा ते उमेदवारांनी एक लक्षांत धरपाक जाय की तुमची जी निवडणूक जी आसता ती लोकां मेरेन पावपाक लागून तुमी कितें करता लोकां मेरेन तुमी कशें पावता हे हो मुद्दो आसता पूण आज सामान्य लोकांक जगपाक खूब कठीण जाल्लें आसा पार्टी खंयची कोणूय विनर जातले कोणूय जिखून येवं तेजो प्रश्न पूण पयल्यान पयलें जी बेरोजगार आसात भुरगे आसा तेंच्या कामाचें पयलीं पळोवपाक जाय दुसरी ही म्हारगाय जी आसा त्या म्हारगायेचेर कितें तरी आळाबंद हाडपाक जाय कारण सामान्य मनशाचें जिवन जगपाक खूब कठीण जाल्लें आसा आनी त्या खातीर आमी अपेक्षेन पळयता की आमची अपेक्षा ती ह्या उमेदवारा कडल्यान आसा वोटर्स आहा पळय ते नवीन पार्टी वचूं शकता काय म्हणटा काँग्रेस BJP आनी RGP प्रत्येकान वेगवेगळे हितून आसतले एका हितून आसचे ना प्रत्येकान आपल्या हितून आसा तशें आसता पूण जाता कितें लोकसभेक वेगळें आसता विधानसभेन वेगळें आसता आनी पंचायत लेवलाचेर वेगळें आसता कारण लोकसभेक जें जाय तें विधानसभेक करना विधानसभेक आमी आमचो हें करता आनी पंचायतीक आमी आमचो म्हणजे कोण तरी हें करता अशें लोकसभेक वेगवेगळें तशें वेगवेगळें आसा आमी आसा बोमान प्रिवळ मतदारसंघात आणि आमच्या वांगडा कांय वोटर्स हांगा आसात 3 पार्टी रावल्यात एफर्ट आनी एफर्ट कितें जातलें अशें दिसता तुमकां लोकसभा इलेक्शनाक आमी तो हेवटेन प्रिवळ एका काँग्रेसीक कितें आहा कल आसा बदल जावपाक बदल काँग्रेसी बदल जावपाक आनी बाकीच्या पार्ट्यांक व्हडलेशें बाकी ना तितलें ओके